सो कॉंग्रॅच्युलेशन मॅडम. आणि वॉर्ड नंबर 1तल्यान तुमी बायपोल इलेक्शन पंचायती खातीर निवडून आयिल्ले आसात. कशें दिसता आतां? खूब बरें दिसता कारण हे बाय इलेक्शन आसलें आनी हांव इलेक्शना खातीर उबें रावल्लें आनी लोकांनी म्हाका 268 ह्या वोट्सांनी निवडून हाडलेले आसा. तशें जे ओपोनंट आसले तांकां 126 वोट पडलेले आसा आनी खूब बरें दिसता कारण अशें यंग आसून सुद्दां लोकांक विश्वास आसा. लोकांनी विश्वास तो दवरलो म्हाजेर आनी म्हाका निवडून हाडलेलें आसा. ओके. आतां लोकां कडेन डिस्कस करपाक जाय तांकां कितें कामां जी उरलेली आहा ती करपा खातीर. आमचे MLA बाई श्री केदार नायकान खूब कामां केल्लीं आसा लोकांची. तशीच आमची पंचायत कामां करीत आसा. लोकां कडेन मेळोन तशेंच आमच्या पंचायतींतल्यान सपोर्ट घेवन पंचायत जे मेंबर्स आसा डेप्युटी सरपंच तेंचे कडल्यान सपोर्ट घेवन आनी फुडलीं जी कामां आहा ती हांव करतलें. खूब खूब धन्यवाद आणि वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. आयज सायजल बांदोडकर आयज बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जावन येयल्ले आसा. आमकां खूब खोशी भोगता की यंग एजीचेर ते इलेक्ट जावन येयला. आमची जी पंचायत आसा ते पंचायतीच्या वांगडा मेळोन सगळ्यांचे एकवटान आनी आमचे केदार बाईच्या सहकार्यान ते पंचायतीन जी कामां आसा ती कामां ते फुडें व्हरतले. ऑलमोस्ट आमचे पंचायतीचे खूब डेवलपमेंट जाल्ले आसा आनी थोडी जी कामां आसा ती कामां ते फुडें व्हरतले आनी आमकां लोकांचो खुबसो साथ आसा म्हणून आमी बगर निवडून येता. लोकांचो आमचेर विश्वास आसा म्हणून लोक आमकां इलेक्ट करून दिता आनी ह्या तेंच्या विश्वासाचेर आमी ही आमची जी कामां आसा ती आमी कामां फुडें व्हरता. 2007 सावन हांव ह्या राजकारणांत उतरलो आनी एज अ मेंबर म्हणून पयलेच फावट जेन्ना आमच्या लोकांनी म्हाका ह्या विलेज पंचायत पिलेन मारला ह्या पंचायतीन म्हाका निवडून दिल्लो. तेच्या उपरांत प्रत्येक फावटी म्हाका ह्या आयज पसून ह्या लोकांचो म्हाका आशिर्वाद तेंचो सपोर्ट सदांच म्हाज्या कडेन रावन आयज पसून जे बाय इलेक्शन जालें त्या इलेक्शनाक पसून आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी बऱ्यो मार्जिनान आयज म्हाजें जें चेडूं आसा सायजल बांदोडकर ताका जिखोवन दिल्लें आसा ते सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण तेणी प्रत्येक वेळी म्हाजेर विश्वास दवरलेलो आसा आनी जेन्ना आमी काम करता तेंच्या दारांनी जेन्ना कसलेंच कितें काम आसूं ना म्हणून आसा तेंची कामां करता ह्या खातीर तेणी आमचेर विश्वास दवरलेलो आसा. इतली आतां गेली 25 वर्सां जालीं आमी ह्या राजकारणांत आसा पूण प्रत्येक आमकां सगळ्यांचो बरो सपोर्ट बरो आशिर्वाद सगळ्या लोकांचो मेळटा. आनी जी कामां आमकां सदांच लोक आमचे कडेन येता कसलें काम करपाक येता कितें काम घेवन येता ती आमी ना म्हणून तेंची कामां केल्लीं आसा म्हणून तांकां सदां आमचेर विश्वास आसा कितें फुडें सुद्दां जी कामां कितें आसतलीं ती कामां करतलीं म्हणून लोकांक आतां हे फावटी बाय इलेक्शनाक सुद्दां आमकां बरो कॉल दिल्लो आसा. बरें मार्जिनान आमकां ताका जिखोवन दिल्लें आसा. MLA केदार नायक हेणें भरपूर असो डेव्हलपमेंट सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन केल्लो आसा. आमच्या विलेज पंचायत पिलेन मार्रा हांगासर आमकां जे पंचायत न्याय पंचायत घर जाय आसलें आमकां एक हॉल जाय आसलें तें हॉलूय तेणें हातीन काम घेतलेलें आसा आनी हॉलूय आनी न्यू पंचायत सुद्दां बांदपाचें काम हातीन घेतलेलें आसा. आतां सायजल येयल्लें आसा तेज्या सपोर्टान बाकी सुद्दां कितें कामां आसा पळय ते करता. नंबर 1 जे बाय इलेक्शन आसलें कारण ही पयलींची आमची सरपंच आसली रेश्मा बांदोडकर ती जिल्हा पंचायतीक निवडून येयली आनी तेजें बाय इलेक्शन आसलें तेजे चेडवाक दवरलेलें आनी जायते चेडूं जिखोन येयल्ले आसा आनी ही विक्ट्री तेजी जावन आसा लोकांची विक्ट्री आसा जे लोकांनी ताका प्रतिसाद भरपूर दिलो लोकांचो साथ दिलो. जे जेन्ना लोकां कडेन गेले आमी लोकांनी आमकां सदांच पॉझिटीव दिल्लो आहा. हेजे पयलीं जेन्ना लोकां कडेन गेले आमी हांव इलेक्शनाक बसलो म्हाकाय लोकांचो खूब प्रतिसाद मेळ्ळो ताका येयल्लो आहा. हांव तेजे आतां पयलोच टर्म आसा तेजो थोडोच पयलीं तेजे हे आसली रेश्मा बांदोडकर आसली ते पयलीं तो संदीप आसलो बांदोडकर ZP जावन गेलो सो ताकाय लोकांचो भरपूर प्रतिसाद जालो. तेजो 5वो टर्म जालो आनी म्हाजो 3रो टर्म. अशें करून आमी लोकांचो विलेजीच्या आमच्या MLAच्या आदारान आमी डेव्हलपमेंटूय भरपूर केल्लो आसा. हीच आमकां पावती लोकांनी दिल्ली आसा आनी हेज्या फुडें आमकां लोकांचो असोच सपोर्ट मेळटलो ही आसा.